तुम्ही आता कोरमळे भोंवता जी सांत लॉरेन्सचा जो एक पार्ट आहा हें करपाक कॅन्डिडेट हें करपाक कॅम्पेनींग करपाक आनी कॅन्डिडेटाच्या बरोबर तृप्ती आहात तुमच्या बरोबर तर प्रतिसाद कितें आहा? पळय आमकां खूब बरो प्रतिसाद मेळटा आयज करमळे गांवांत आनी तुमी पळयता आसतलें की आयज प्रचंड प्रमाणान जो सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचे सगळे आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आसा ते एकठांय जावन आयज हांगा डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती करमळे गांवांत करता. जेन्ना आमी कोणाच्या घरांनी वयता प्रत्येक गोंयकार आमकां वेलकम करता आनी तो सांगता आमी तुमच्या वांगडा आसा. फुडलें जें आसा तें चेंज करपाक जाय, परिवर्तन करपाची गरज आसा. कारण तुमी पळयला आसतलो भ्रश्टाचार इतल्या प्रमाणान वाडलेलो आसा आनी गोंयकारांक ते आश्वासनां फुटींग आश्वासनां दीत आसता आनी गोंयकारांक म्हटल्यार गोंयकारांक कितें जाय तें करपाचें सोडून भायल्यांक कितें जाय हें पयलू करता. सो हेका लागून आमी पळयता की आमकां एक बरो रिस्पॉन्स जो आसा तो सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ तसोच सांताक्रूज सकाळी आमी सांताक्रूज मतदारसंघान आहले थंय आमकां सांताक्रूज मतदारसंघानूय बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी आमचे बाय तृप्ती बकाल हे आमचे सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचे उमेदवार आसा आनी तेजोय बरो एक्सप्लोजर आमकां पळोवंक मेळटा की प्रत्येक कडेन जेन्ना वयता तेन्ना वेलकम रितीन आमकां करता आनी म्हाका दिसता हे येणारे 20 तारखेचे इलेक्शन आसा तितून आमकां भोवमतान विजय मेळटली. तर तूं ट्रायबलां खातीर खूब वावुरता तुजें हितून आमी असेंब्लीनी पळयलें जायते तूं वावुरता आनी हो पळय गांव आहा पळय तो चडसो मेजॉरिटी हांगासर ट्रायबल आहा तो कितलो एडवांटेज आसतलो आर्जीक? पळय आमी सगळ्या समाजाच्या लोकांचे जे इश्यूज आसा ते घेवन फुडें वयता आनी ट्रायबल समाजाचो जो विशय आसा तो आमी आमच्या काळजा कडेन लागता. कारण कितलेशे आमी पळयता की गांवांनी आयज उदरगत त्या पद्दतीन जावपाक जाय ती जावंक ना आनी तेंच आमी आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात तुमी पळयता आसतले ट्रायबल समाजाचे जितले एरिया आसा थंय कितलेशे म्हणजे डिप्रायव करून दवरिल्ले पण आयज आमी थंय त्या एरियेन उदकाची फॅसिलिटी आसूं, लायटीची फॅसिलिटी आसूं, रस्त्याची फॅसिलिटी आसूं, स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आसूं जावं जो आर्ट एंड कल्चराची फॅसिलिटी आसूं म्हटल्यार जो हॉलाची फॅसिलिटी आसूं असल्यो सगल्यो आमी सुविधा प्रोवायड करपाचें जें काम आसा तें करीत आसा आनी अशें सगळें म्हटल्यार गोंयकारांक कसली सुविधा कमी पडपाक जायना म्हणून आमी काम करता. आनी आमच्या करमळे जो आसा जावं कुमारजुंव मतदारसंघाचो एक भाग करमळे जो आसा हांगा आमी पळयता की त्या प्रमाणान जें काम जावंक पावूंक ना. फुडें आमचे कडेन समज आमचो जिल्ला पंचायतीचो सदस्य निवडून आयलो नाल्यार आमी खुबशीं कामां ह्या विलेजीन करपाक शकतलीं आनी एक उदरगतीचो जो हें आसा तें आमकां दिसून येतलें. आनी खुबशे लोक आमकां सांगता खुबशे तेंचे प्रश्न आसा, डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा ते आमी फुडें येणारे काळान ते करून काडटले. तर आतां हो विशय जालोलो तो मेगा प्रोजेक्टाचो आनी तुवें लीड घेतलेली हिंचो आमदार नाहलेलो पूण तूं जावन हांगासर येयलो आनी कितले पासून लोकांक पडटलें की तुमचो उमेदवार येयलो जाल्यार तांकां बऱ्याक पडटलें म्हणून? पळय कशें आसा आयज समज आमकां फायट करतले नाल्यार बरे उमेदवार आनी क्लीन फेसीस हाडपाची गरज आसा आनी ग्रास रुटाचेर काम करपी उमेदवार हाडचे पडटा. आनी म्हाका जेन्ना सांतांद्रे मतदारसंघान निवडून दिलो तेका लागून आयज आमी विधानसभेन ती प्रश्न मांडपाक शकता आनी हो कुमारजुंवेचो मेगा प्रोजेक्टाचो विशय बसून आमी विधानसभेन मांडलो. थंय विधानसभेन तुमी पळयलां आसतलें की आमी हें करतले तें करतले आश्वासन दिता पण आश्वासन दिवन ती फोटींग आश्वासन जाता आनी तेकाच लागून आमी हो जो इश्यू आसा तो टीसीबीन गेले सगळे गांवच्या लोकांक घेवन टीसीबीन गेले आनी तो इश्यू मोठ्या प्रमाणात हाडलो. सायड इन्स्पेक्शन करपाक लागले आज सायड इन्स्पेक्शनाच्या रिपोर्टाक आमी रावल्ले आसा. सो असलो इश्यूज जे आसा ते आमकां परत फॉलोअप करपाची गरज आसा आनी गांवच्या लोकांचो सपोर्ट समज मेळलो नाल्यार असले इश्यू जे मेगा प्रोजेक्ट आसा ते बंद पडटले. आमी बांबोळे गांवांत आमी व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट बंद केल्ले आसा अशे कितलेशे प्रोजेक्ट गोंयभरान आमी काम करून म्हटल्यार ओपोज करून जावं तो मेहावलीचो IIT प्रोजेक्ट आसा म्हणजे कितलेशे प्रोजेक्ट आमी बंद उडयल्ले आसा. सो लोकांचो अपेक्षा प्रत्येक जो उमेदवार आसा जो प्रत्येक जो लिडर आसा तेंचे कडेन आसता ती आमी तेंची अपेक्षा आसा ती पुराय करपाक काम करतले. तर आतां आमी पळयता हें ZDP इलेक्शन सारकें एक मोठ्या नेटान कशें जाता. वर्षी ZDP इलेक्शन इतल्या मोठ्या नेटान जायनासलें. आतां मुख्यमंत्री देंवता हें करपाक कॅम्पेनींग करपाक दिल्लीसान अरविंद केजरीवाल येता देंवपाक. तुमचो कोण ना तुमच्या म्हणजे तुमी ग्रास रूट लेवल पळय आहा तेच भोंवता तर कितली डिसएडवांटेज तुमकां आसतली वा तुमकां एडवांटेज दिसता? आमची एडवांटेज सदांच आसा की ग्रास रुटाचेर आमी काम केल्लें आसा. आमी जेन्ना डोर टू डोर भोंवता लोकांचो अवेरनस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांगा कोणी कितेंय करतले पयशे दिवन हाडटले लोकांक जावं पयशे दिवन मिटिंगे घेतले तशें आमचें ना. आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां एक उतर मारल्यार पुरो ते आपूण आपणाचो टायम काडून येता. कितलेशे जाण कामाक वयता बट काम जाले नंतर ते आपणाचो टायम दिता आनी हें डेडिकेशन जें आसा हें गोंय बदल घडोवपाक आनी गोंय सारकें दवरपाक. आयज तुमी पळयता गोंयाची कशी उद्वस्त चल्ल्या ती कशें मेगा प्रोजेक्ट जावं कशे प्रोजेक्ट हाडटा आनी तांकां सारकें परमिशन्स ग्रांट करिना कांय करिना. आनी आयज आरपोरा सारको इन्सिडंट जाला तेजेर कळटा की हो सरकाराची यंत्रणा आसा ती सारकी कोलॅप्स जाल्ली आसा. सो हेका लागून एक बरो पर्याय म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक येता त्या 20 तारखेक आमचे जितले उमेदवार आसूं सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ सांताक्रूज मतदारसंघ आनी गोंयभरात कितलेशे आमचे उमेदवार आसा तिशे उमेदवार आसा. 30 उमेदवारांक
मनीस भोवसंख्येन निवडून हाडचे आनी गोंयकारांची जी कामां आसा ही आमी कामां करपाक शिकतली आनी फुटबॉलाचेर मत मारचें कित्याक फुटबॉल हो गोंयकारांचो सिंबॉल आसा हो गोंयकारांचो सिंबॉल आमकां फुडें व्हरपाची गरज आसा